Jeremiah chapter 29 verse 11. वय तुमचे पसत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पसत न्हय, तुमच्या केस्ते पसत केल्ल्यो येवजण्यो, बरवशान बरलेलो फुडार तुमकां दिवच्या खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. First Peter chapter 2 verse 24. आमी पदकान मरून पवित्रपणा जियोवचे खातीर कुसायल्या आपल्या कुडीन ताणें आमची पदकां वयली. ताच्या गया वरवीं आमी गूण जाल्यात. Galatians chapter 2 verse 20. क्रिस्त सव्या म्हाका कुर्सायला, हांव आतां जियेता तो हांव न्हय, बगा क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. रक्ता मसान हांव जियेता ते जिवीत म्हजो मोग केलो आनी म्हजे पासत आपलीच भेटवणी केली त्या देवाच्या पुताच्या बवार्ता वरवीं हांव जियेता. Revelation chapter 3 verse 20. पळय, दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे जेवे जेवतलो, तोय म्हजे सवें जेवतलो. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ, परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सरस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. John chapter 16 verse 33. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. Psalm chapter 17 verse 6. देवा, हांव तुका उलो मारतां, कित्याक तूं म्हाका आयकताय. म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुडायतान सरस्परा हांव तुका उलो मारतां, सोमया आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवन.